हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू द चॅनल। हांव समजता सगळीं बरी आसतली म्हूण आनी आतां हांव न्हू म्हगे ब्रेकफास्ट करता। आज हांव कितें करता जाणा, उत्तपम करता। काल हांवें दाळ आनी तांदूळ फुगोवंक घातले आनी 8 hours जाले म्हणटरी हांवें ते ग्रायंड केले आनी मागीर रातीको म्हाका कोण दवरूंक पडटा न्हू, सकाळीं रेमन वयता सकाळ अर्ली मॉर्निंग। सो हांव तेका आदले दीस हांव कोण दवरता आनी सकाळीं हांवें क्युबनां दिले आनी आतां म्हगे टर्न येयला। आतां कोण खावपाचो, आतां हांव कोण दवरता आनी हांवें वेज बी कातून दवरलेलें आनी सावथ इंडियन रेसिपी न्हू म्हाका लायक जाता। जावं उत्तपम जावं डोसा जावं मेंदू वडा जावं। पयलीं हांव न्हू मेंदू वडा जायते करतालें, कोण दवरतालें दुसऱ्या दिसा पसून खावपा मेळटा न्हू, कोण दवरतालें कित्याक न्हू ड्राय जाय, मिक्सर बरो जाय तेका, कित्याक ड्राय तूं आंटिता न्हू तितलो बरो जाता मेंदू वडा। नाल्यार तूं पातळशें आंटिलें न्हू जाल्यार कितें जाता, तेल भितर वयता आनी तें मागीर बरें जायना, खावपा पसून बरें लागना, कित्याक तेलाचेर लागताय न्हू तेच जाता। तेका लागून हांव चडशें आतां डोसा काडटा आनी उत्तपम काडटा। इडली म्हाका लायक जायना आनी हांव ती झोप करूंक वचना। आतां हांव उत्तपम करता म्हगे ब्रेकफास्ट आनी चटणी बी कोन्न दवरला आनी वेज बी हांवें कांतून दवरलो न्हू तें यूज करतलें आनी एक्स्ट्रा हांव कातरपाना, नाल्यार मागीर तें वत न्हू म्हाका एकल्याकू आतां खावपाचो। सो तेका लागून हातोच हांव वेज घातलें। हिंगा हांवें थोडो बॅटर घेयला, तितून थोडें हांवें मीठ घायलां आनी हांव मिक्स करतलें। थोडो आनियन आहा, आतां न्हू कॅरेट आहा आनी कॅप्सिकम आहा आनी आनियन आहा तो आतां हांव मिक्स करतलें सगळो वेज म्हाका आहा तो, सो हांव मिक्स करून दवरतलें। हिंगा आतां तवा गरम जालो, सो आतां मातशें स्प्रिंकल कोता उदक, मातशें टेम्परेचर मातशें देंवयता आनी मागीर रोखडें हांव बॅटर घातलें, स्प्रेड करतलें। म्हाका कितू मोठो जाय जाल्यार हांव चोयतलें, चोडूय मोठ केल्यार तो बरो लागना न्हू, मातसो पातळसो करूंक जाय, सारको डोसा भाशेन पातळ न्हू, मातसो मोठो। आनी मागीर तेजे वयल्यान वेज घातलें, चिली पावडर घातलें आनी घी घातलें। हिंगा हांव थोडो चिली पावडर स्प्रिंकल कोता। हिंगा हांव न्हू थोडीशी घी घाता आनी घी घायला आनी मातशें टेस्ट बरो येता न्हू, आनी हांव घी न्हू घरा कडेन कोता, चोयला आसता तुमी मुगे विडियो। हिंगा आतां न्हू उत्तपम न्हू पोतिता आनी पोतल्या न्हू इतू क्रिस्पीनस आहा तेका फाटल्यान न्हू बेस्ट आहा आनी तूं क्रिस्पी आहा जाल्यार मातशें बरें लागत न्हू, मागीर सॉफ्ट जाता ना न्हू, मातशें जातलो सॉफ्ट, तितू सारको क्रिस्पीनस ना आनी गरम गरम खायलो न्हू आनी बरें लागता उत्तपम। डोसा जावं आतां हेज बेटर आहा न्हू तुमच्यान डोसा काडून जाता, बेस्ट लागता।
आनी न्हू ट्राय करूं इसरो नाकाय आनी म्हाका मागीर सांगल्यार जालें. तेका लागोन न्हू हांव पोन्नी रायस यूज कोतां, पार बॉयल्ड रायस, आनी तेजेर न्हू क्रिस्पीनस बरो येता. हें फूल फॅट मिल्क घेयलोलें, तेका लागून हांवें थोडेंशें उदक घेयलां. आनी हांव न्हू हे स्विटनस हांव टॅबलेट यूज कोतां. चोय पयलो आहलो आमको पॅकीट आनी हें चोय हें आतां म्हणजे हें मात सेम मेळना लिडलां, सो हे भाशेन मेळटाय. सो हे तितू म्हाका टेस्ट लायक जायना, बट हे म्हाका लायक जाता. सो तेका लागून थोडे हांवें न्हू हे यूज कोतां. हांव 1.5 घेतां, केन्ना 2 घेतां टॅबलेटू. हांव न्हू हें हॉर्लिक्स घातां, म्हाका न्हू संवय जाला हॉर्लिक्स घालपाची. सो हॉर्लिक्स ना जाल्यार टेस्ट बरो लागना दिसोता, सो हांव हें हॉर्लिक्स यूज कोतां. नेस्कॅफे यूज कोतां. ही चटणी हांवें काल केलोली. हांवें आनीक विडियो हांवें दाखयलो, चो डोसा केलो ते विडियो हांवें दाखयलोली. सो सेम हे तशें करून कोतां हांव चटणी. आनी हें चोय उत्तपम, हो म्हगे ब्रेकफास्ट आतां. च्या बी पीन जालें न्हू, बरें जालें. सो आतां हांव न्हू कमेंट्स रिप्लाय कोतां. आनी एक कमेंट जालो म्हाका, म्हणजे हांव मीठ कित्याक यूज कोता काय पिंक सॉल्ट. हांव न्हू दोनीय यूज कोतां, व्हायटूय सॉल्ट यूज कोतां, पिंकूय सॉल्ट यूज कोतां. आमी गोंया आसतना न्हू पिंक सॉल्ट आमकां मेळनाहलोलें, सो आमी तें व्हायट यूज कोतालीं. आनी हिंग कितें जाता, हिंग मेळटा पिंक सॉल्ट, सो हांव तें हिंग यूज कोतां. आनी हांव न्हू अशें करून शीत बी कोतां, जावं कितें बॉयल बी कोतां न्हू जाल्यार हांव व्हायट सॉल्ट यूज कोतां. आनी पिंक सॉल्ट न्हू जेवणा घातां, जावं करी कोतां, जावं नुस्त्या लायता तेदो हांव तें यूज कोतां अशें करून. आनी कितें भाजी बी घातां जाल्यार पिंक सॉल्ट यूज कोतां. आनी तुमकां बेनिफीट हांव कित्या लागून यूज कोतां तें जाय न्हू, तुमच्यान गुगलाचेर फायंड आवट केल्यार जालें. पिंक सॉल्ट काडलें आनी बेनिफीट घालें. तुमी न्हू गुगल सारकें सांगतलें, घोडी हांव सांगोंक गेलें न्हू मातशें मिस्टेक जावपा शेकोता. तेका लागून तुमी गुगल फायंड आवट केल्यार जालें. आनी हांव न्हू कोकोनट न्हू फ्रोझन यूज कोतां. हांव फ्रेश हाडटां, म्हळ्यार हांव तें न्हू कांतितां न्हू बाराबोर कांतितां आनी हांव फ्रोझन कोतां. कित्याक म्हाका बरें पोटा, केन्ना भाजी कोतां न्हू येदीशी भाजी केली जाल्यार इल्लो असो कोकोनट घायलो, सो नाल्ल होडू नाका न्हू, तेका लागून हांव ते भाशेन कोतां. आनी जाय जाण गोंयसो येताय, सो ते फ्रोझन कोन कोकोनट हाडटाय. हांव तेशें करून कोना, हांव हिंगा कोकोनट घेतां, एक 4 बी घेतां, मातशें मायजू घेतां आनी आमी कांतताय आनी हांव दोतां. कितें जाता, बरो जाता मू. आनी एक नाल्ल हाडलो आनी कांतिलो, हाफ दोलो, हाफ यूज केलो जाल्यार दुसरो हातो न्हू फ्रिजीन दवरलो म्हणटा ते पेडे जाता. तेका लागून हांव तेशें करून कोना. सो हांव तें कांतितां आनी हांव फ्रोझन कोतां. मातशें टेस्ट मातशें वयता, कोरया कितें हिंग UK लायफ तेशें न्हू, चोडशें फ्रोझनू मेळटा वस्तू. हांव तेशें करून कोतां. आनी हांव कितको कांतीत तें न्हू हांव केन्ना दाखयता तुमकां, शेअर कोतोलें. सद्या म्हाका कोकोनट आहा फ्रिजी आहा, सो आनी केलें जाल्यार आनी प्लेस मेळपाना न्हू, तेका लागून तो काबार जालो म्हणटा हांव तुमकां शेअर कोतोलें हांव कितको कोत्ता. दुसरो कमेंट म्हळ्यार हांवें डोसा केलो न्हू, तो हांवें विडियो घायलोलो, तेजेर म्हाका कमेंट्स येयलोलो रायसा लागून. म्हणजे रायस डेट जायन गेलोली, तेका लागून हांवें न्हू डेट चोवूं ना. सारकें सांगोत तुमकां, हांवें डेट चोवूं ना, फकत हांवें नांवां लागून तुमकां हांवें तें पॅकीट दाखयलोलें. चोय हा तें पॅकीट, नांवां लागून हांवें तें पॅकीट दाखयलेलें, हें नांव आनी हिंगा हांवें डेट चोवूंक ना. सो मागीर चोयलें तो कमेंट्स येयली म्हणटा हांवें चोयली डेट. अशें करून तोरी दाखयलोलो न्हू, अशें करून तुमकां कोडपा नाहलोलो. हो पार बॉयल्डूच हांवें रायस म्हगेलो हांव हो यूज कोतां. आनी हांवें न्हू तें पॅकीट कित्याक दवरलो आहा, तें म्हाका न्हू शिरी पोटा, तेका लागून हांवें दवरलो तें पॅकीट. हांव तोय बी यूज कोतां, ना न्हू हांव हो यूज कोतां आनी होय यूज कोतां. सो ते दीस हांवें हो फकत पॅकीट दाखयलो तुमकां. तांदूळ हांवें हो यूज केलोलो तेका लागून. आनी गोंयेन चोय बाजरां वयताय मारगांव, आनी तांदूळ जाय तो आसता शॉपाचे. आमी फकत तांदूळ आमी तो चॅक कोताय, 1 कील दी, 2 कील दी, जावं मायज पसून आमी घेताय ते कोडे आनी आमी घार येताय. आमी तेजी पॅकेटाची डेट चोवपाक कांय वचनाय आमी.
आनी तें जालें थांबलें तुका सांगता आमगेलें मायगेलें शॉप आहा बेनावली धाकटें हांव चड व्हडलें ना माय पयलीं 8 साक जावं 2 साकरे साक बी हाडटालें कित्याक चड हाडूं पडटा रिक्षा न्हू चड घेताय 200 बी घेताले 150 बी घेताले आतां कितू घेताय तें म्हाका खबर ना पयलीं हांवें सांगिल्लें हांव आसतना बी आम तेश कोन्न हाडटालीं सो आम कितें हाडटालीं कितें मेळटा तें न्हू रिक्षा घालूंक पडटा शॉप आसतालें आनी सायडीन गुदांव आसता तेंगेलो आनी शॉपाचेर पयलीं वयतालीं उमके साक तांदूळ चोयतालीं बरो आहा जाल्यार आनी आमी साक सांगतालीं उमके 8 साक दी ते कितें कोताले मागीर रिक्षांक घाताले धाडटाले आम खंय चोयताले ती डेट बी आम खंय चोवपा वयताय डेट बी आनी ते पसून चोयनाय डेट बी तें घालप तेंगेले जायते आसताय तें घालप हाडप आनी मागीर इंगतालीं ते भाशेन न्हू डेट जायन गेली न्हू कांय जायना तांदूळ दाड पसून कांय जावपा वचना तुका मसाल जाल्यार पेडे जावपा शकता आनी मसाल पसून हिंग पेडे जायना आनी चोयाय सेम मसालो गोंय दवराय आनी सेम मसालो हिंग चोयाय गोंय तुका रोखडो पेडे जातालो वेदराचे हिंग न्हू थंड न्हू कांय जावपा वचना मसालो गरम मसालो बी कांय जायना बरो आहा तेसो वता आनी तुका बरोड बी पडलो न्हू जाल्यार तेदो ओके तो भायर मारूं जाता न्हू कीड पडली तेदो ओके भायर मारूं जाता जावं दाळ जावं तांदवां बरोड पडटा आनी तांदूळ म्हळ्यार न्हू कांय जायना आनी देव बरें कर म्हणटा कोण अंडरस्टँड जालें तेंकां आनी आतां हांव सद्या न्हू कुकींग कोता कॉलीफ्लावर आहा थिंगा सो चोयता कितें करपा तें मोकोळे न्हू कॉलीफ्लावर लागलो सो आतां हांव कॉलीफ्लावरा 65 म्हणाय गोबी 65 म्हणाय कितें म्हणाय बट आज हांव ती रेसिपी कोतोलें हिंगा हांव कॉलीफ्लावरा धाकटे पीस हांवें कट केले हे भाशेन पीस कट केल्या जाल्यार ते ल्हान हाय दिसतो हाय चडूय मोठे दवरले जाल्यार मागीर डीप फ्राय कोतो न्हू तितू हें जावपाना तो जितो जातोलें तेका लागून दिसतूशें कट कोन्न दवरायता हे भाशेन आज हांव ती कोतोलें रेसिपी हिंगा हांव थोडें मीठ घात पयलें उदक घाता कित्याक कीड बी आसत न्हू कॉलीफ्लावरा जावं डर्ट आसता तो भायर सोता आनी कीड बी आहा जाल्यार मोन वयता तेका लागून हांवें मातशें लायटशें वॉर्म उदक घायलां चडूय गरम घालूं वचनाकाय आनी हांव 1-2 पाडां हांव वॉश कोतोलें बरें उदकान हिंगा हांव 2 टीस्पून हांव चिली सॉस घातां हांवें फ्रोझन केलोलो क्यूब्स सो हांव तो घातां हिंगा हांव यूज कोतां 2 टीस्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट हिंगा हांव कश्मीरी चिली पावडर यूज कोतां 1 टेबल-स्पून 1 टीस्पून व्हाईट पेपर पावडर 1/4 टीस्पून गरम मसाला हाफ कप हांवें रायस फ्लावर घेयला हिंगा हाफ कप कॉर्नफ्लावर घेता हिंगा हांव थोडें सॉल्ट घेता हिंगा हांव एक तांत घेयला हिंग थोडे करी लिव्स घेता आतां सगळें मिक्स कोता इल्लेशें उदक घाता आनी स्मूथ पेस्ट कोता हिंगा हांव थोडो फूड कलर घातां ऑप्शनल हांव जाय जाल्यार घालपा जाता नाल्यार गायनाकाय
हिंगा आतां वॉश केलेलो कॉलीफ्लावर घाता आनी ते कोट जावपा जाय न्हू बरो मिक्स कोतलो तो बॅटर न्हू कॉलीफ्लावरा बरो लागोंक जायो. हिंगा आतां कॉलीफ्लावर कोट कोन्न जालो. हिंगा आतां पॅन दवरल्या धाकटीशी ऑयल घायल्या गरम जाल म्हणटून न्हू एक कॉलीफ्लावर हांव घातले आनी हांव चड घालूं वचपाना कित्याक चड घायलें न्हू ऑयल ती ड्रॉप जाता थंड जावपा पावता तेका लागून हांव थोडें घातलें आनी डीप फ्राय करतलें कॉलीफ्लावर लायटशें ब्रावन जाल म्हणटरी हांव काडटलें. आनी हांव ऑयल घात हिंगा. दोन हांवें ग्रीन चिलीज घेयले आनी हे 10 हांवें गार्लीक घेयले बारीक चॉप केला. हाफ हांवें कॅप्सिकम घेयला आनी स्लायस मारले. हिंगा हांवें थोडे करी लिव्स घेयले. स्वीट चिली सॉस घाता. हॉट एंड स्वीट सॉस घाता थोडोसो. आतां म्हगेलो सॉस जालो. हिंगा आतां हांव फ्राय केलोलो कॉलीफ्लावर घाता आनी हांव मिक्स कोतोलें आनी बरो टॉस कोतोलें. आयज हांवें रेसिपी शेअर केल्या कॉलीफ्लावर 65 गोबी 65 म्हणटाय तुमकां जाय ते भाशेन म्हळ्यार जाली म्हळ्यार रेसिपी ट्राय करून म्हाका मागीर सांगल्यार जाली केस जाली आनी म्हगे व्हिडिओ हांव मातशें कंजूसपण कोनाकाय लायक करूं सबस्क्रायब करूं आनी शेअरूय करूं. तुम शेअर बी केलें जाल्यार सबस्क्रायबरूय चोटोले आनी मागीर लायकूय मेळना जाल्यार मातशें मोटिवेशन मेळटा न्हू बरें दिसता काडपाक. नेक्स्ट व्हिडिओ हांव म्हाका लायक मेळ्ळें म्हाका तेमगे व्हिडिओ तांकां लायक जाला हेच जाता आनी कमेंट्स करूं विसरो नाका. बरे बरे कमेंट्स येताय न्हू हांव त्या कितें जाता दोता हार्ट दिवपाक कित्याक युट्यूब स्टुडियोक गेले न्हू हांव मागीर ते पोतून आचिता आनी म्हाका बरें दिसता मातशें मोटिवेशन मेळटा हांव तें दोता आनी बरें दिसोल म्हणटा मागीर व्हिडिओ काडूंक दिसता. हांव मागीर रिमाना बसून दाखयता चोयरेर बरें कमेंट्स कोता आनी हांव म्हगे व्हिडिओ हिंगासो हांव काबार कोता. नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें काल सांतान मोग आसूं. कीप स्मायलींग ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरीज.